रायट ना म्हाका सेक्युरिटी रायट ना हांव गेल्लो म्हाका तुमकां रायट ना फुडें साहेबान म्हाका सांगलेलें तूं चल भितून म्हाका तांकां रायट ना म्हणलें हांव तुका सांगता पळय तुमी अपॉइंटमेंट घ्या मरे हे म्हाजें कोणा कडेन वचून घेतले कोणा कडेन दिना न्हू सेक्युरिटी गेटी भितून घेना हांव सांगता हांव स्वता येता जाल्यार थंयसर फक्त थ्रू क्रिस्टोफर अपॉइंटमेंट घे ना निर्मणी तो म्हणून तुका सांगता पळय एकूच रिक्वेस्ट करता माझें नांव भिंगो गांव आनी कितें आतां जस्ट डिसेंबर पासून एक्चुली गव्हर्मेंटान राव म्हटलेलें तांकां की चालू करतात आनी आमी रिक्वेस्ट केल्लो की VRS येन्ना हें करूं नाका म्हणून सो तेंच्यांनी हें स्टेप घेवंक जाय नासलें आनी डायरेक्ट गुलाब चालू आसतना ही रिट्रेसमेंट जे टर्मिनल लेटरां धाडल्या ती धाडिनासतना आमचे कडेन गुलाब चालू थंय हो प्रश्न सॉल्व करूं येता आसलो कित्याक गव्हर्मेंटूय फूल स्विंग कितें आहा तांकां लिजा दिवंक पळयता तेंचो जो मायनिंग हे आहा तो प्रोसेस चालू करूंक सोदता आनी हे अशे तरेन एकदम काडून ओडून कितें करूंक सोदता तें आमकांय कळना कित्याक हे जे भुरगे आहेत हांगा आयले ते सगळे हे लोकलूच आहा थंयसलेच पाळी वेळगे सुर्ला जावं कोटंबी अशेच एरियेचे आहा सो तेन्ना हो लढा आतां आमी आमकां परत कामाक हें करपाक आमी कंटिन्यूच घेतले आमकां कामूच जाय सगळ्या भुरग्यांची मागणी आहा की कामूच जाय म्हणून सो आमी हो कंटिन्यू आमी असो लोकशाही पद्दतीन लढून हो आमी फुडें व्हरतले आनी आमचे जे हे आहा ती मागणी आमी हे करून घेतले आनी आमी काम करूंक ना अशें ना आतां फेब्रुवारी सुद्दां आमी लोडिंग केल्ल्या बाद लोडिंग केल्ल्या मार्च सुद्दां सावन प्लांट ऑपरेशन केल्ल्या सगळे टोटल चालू केल्ल्या एप्रिलान जाल्ल्या पूण डायरेक्ट तेंच्यांनी आतां एक्शन घेतली त्या खातीर आमी तो विचारपाक येयलें सगळ्यान पयलीं आमच्या मिडियाचे हांगासर हांव अत्यंत ऋणी आसा की तुमी आयज आमच्या 200 कामगारांच्या पोटाचो प्रश्न आमच्या संबंध गोंयच्या जनते समोर तुमी आयज मांडपाचे आसात आमी गेली 16 वर्सां VRS सावकाराचें काम करता बेनिफिशियल प्लांट आनी वागूस लोडिंगाचेर तर आमचेर अचानक आमच्या 12 तारखेच्यान आमकां कंपनीन एक नोटीस काडली की फाल्यांच्यान तुमी कामाक ना म्हणून तेन्ना आमच्या 200 कुटुंबाचे आमचो फुडार खंय तरी अंधारान गेलो आनी हे सांगपा खातीर आयज आमी सगळे म्हाजे सगळे कामगार वर्ग आयज हांगासर येयल्ले आसात आमच्या CMाक एका MDक मेळपाक की MD साहेब तुम्ही जो रिटायरमेंट स्कीम हे काढल्या ती मातशी तुम्ही फाटी घेवची आणि जो आमचेर अन्याय जाता तो मातसो पयस करचो कित्याक आमी तुजेच कुटुंबात तुमी आमकां आतां जाले 16 वर्सां आमकां तुमीच पोसता तुमचें काम करून आमी वयर सरलेले आसा तेन्ना एकूच मागणी आसली की बेगीच्या बेगीन ती रिटायरमेंट स्किमा ती फाटी घेवन आमकां पुन्हा अशें कामार घेवचें इतले खातीर आमी एक आमचें जे रिटायरमेंट लेटर आसा तें दिवपा खातीर हांगासर येयले आनी जेन्ना आमची मिटींग जाल्ली पळय CMा वांगडा आमची मिटींग जाली MD बरोबर तेन्ना आमी CMाकूच सांगलेलें की CMान सांगलेलें की तांकां डिसेंबर मेरेन तरी दवरा म्हणून आनी कालच्या 8-9 तारखेक CMान एक स्टेटमेंट केल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली पत्रकार बंधूंक तुमकां की 8-9 तारखेक स्टेटमेंट खंयच्याच वर्कराक तुमकां काडूंक मेळचें ना अशें म्हणून तुमी आमच्या CMान वर्कर केला आनी 8 तारखेक तो हे काडटा 8-9 तारखेक तो स्टेटमेंट काडटा आनी 12 तारखेक आमकां कामा वयल्यान काडून उडयता म्हणजे आमचे CMाचे उतर उरले तरी खंय आमी आशेन पळयताले CMा कडेन की आमकां आतां बरें CMान सांगला म्हणटूनी तो काडचो ना आनी 10 तारखेक आमकां 12 तारखेक आमकां कामार काडून हितून कळटा की आमच्या CMाच्या शब्दाक हें उरोंक ना वेटेज उरोंक ना अशें येता आतां हांव CMा कडेन मागता तुमी कितें तरी आमचे पोटा वाडणे प्रश्न तुमी सॉल्व करचो